सगळे पार्टिसिपंट्स हांगा सद्या स्टेजीर आसा आनी जजीजान आपलो रिजल्ट दिल्लेलो आसा. आतां कोण फुडें वयता, कोणाची गाडी फुडें वयता तेंची हांव नांवां घेता. सो सगळ्यान पयलीं सबसे पहले आशीष आचार्य, यू आर सिलेक्टेड with the glass. And the next participant who is selected for next round, get up round, is Bab Sanket Sinari. The third participant, Bab Samir. Fourth participant selected, Son Bab, please. And last but not the least, तुमकां कळ्ळें आसतलें, इल्लोसो छोटू बॉम्ब वैभव. हे धाकटे बारीक मोडवे आसता पळय ते चड हे आसता एक्सप्लोजीव, केन्ना उडास दवरा. सचिन तेंडुलकर, परेश परब, आतां वैभव आसूं म्हाजें आतां कोण नांवच घेयना मरे उदयच्यान, आसूं सोडून दी. सो कॉंग्रेच्युलेशन्स तुमकां जे तुमी सिलेक्ट जाल्या फॉर नेक्स्ट रावंड. आनी जे ना तांकां ऑल द बेस्ट आनी लायफ इट गोज ऑन. कळ्ळें तुका, केन्नाय मेळुया. आनी केन्ना तुमी म्हाका मेळ्ळे जाल्यार अशें बेजार बी जावं नाका. हेणी आमच्या एलिमिनेशन तें घेतलेलें नांव तें अशें बी करनाका. केन्ना मेळटलें आपडटले न्हू आमी. ओके, यू कॅन प्लीज गो टू बॅक स्टेज. सो जजीस फ्रेंड्स, आतां आमी आमचो नेक्स्ट रावंड सुरू करता, तो म्हणजे गॅटअप रावंड. थोड्याच वक्तान तांकां फर्स्ट पार्टिसिपंटाक हांव मातसो गॅटअप जावपाक रेडी एक थोडो टायम दिता आनी मातसो 1-2 मिनटां आमी ब्रेकूय घेवया. आतां नेक्स्ट रावंड घेवया. आमचो सेकंड रावंड तो म्हणजे गॅटअप रावंड. ह्या रावंडान 3 ते 4 मिनटां टायम लिमीट आसा. पार्टिसिपंट आपलो जे फुडें आतां एक्सटेंडेड प्रमोटेड पार्टिसिपंट आमचे 5 जाण हांगा येतले आनी 3 ते 4 मिनटां 3 to 4 minutes इज द टायम लिमीट. आनी ते गॅटअप घेवन येतले आनी परफॉर्म करतले. आनी तितूनसून मागीर ह्या 5 जाणांसून 2 जाण एलिमिनेट म्हणना म्हणजे सायडीक उरतले, 3 जाण फुडें वतले. गोवा राजी प्रुडंट कॉमेडी स्टार 2019 इन असोसिएशन वीथ ट्रॅव्हल शॉप. आनी आमी आतां सुरू करता आमचो सेकंड रावंड म्हणजे गॅटअप रावंड. आनी आमचो पयलो पार्टिसिपंट आसा बाब समीर. तो भाई बहनों, सबसे पहले जो यहाँ पर बैठे हुए सभी दर्शक हैं उन सभी का स्वागत करना चाहूँगा. और इस वक्त अपना टेलीविज़न सेट खोल कर देख रहे आराम इत्मीनान के साथ घर पर जो ऑडियंस है उन सभी का भी मैं स्वागत करना चाहूँगा. शुरुआत करने से पहले जैसे मुझे देखते ही पता चलता है कि मैं कौन हूँ, पता चलता है. कळटा न्ही म्हाका पळयना फुडें कितें दिसता, हांव कोणसो दिसता. भायर हांवें तेंच विचारिल्लें, फर्स्ट टायम हो गेटअप केला हांवें. मॅडम डान्सा गडबडें कितें तरी आसा, तांकां लेडिसां तयार करता. मॅडमी कडेन गेलो, मॅडम हांव कोणसो दिसता. बरें दिसता रे तूं. म्हण कोणसो दिसता, कार्पेंटर सो दिसता. चल परत डावट येयलो. मागीर आमगे पार्टिसिपंटाक विचारलें, बाबा दिसता काय ना बाबा, लॉयर सो. हय लॉयर सो दिसता तूं. ओके, 3 ते 4 मिनटात दिल्ली आसा. सो हें भायलें उलोवप जालें. आत्तां परेश बाब उलयतालो, कोणाक कोंकणी कळना कोणाक. सर आप हिंदी बोल सकते हैं, मतलब कोंकणी बोल सकते हैं. मैं वो कळटा, वो आज बीच में वो कळटा है क्या नहीं, मातशें अशें उलयता आता. मैं कहना चाहूँगा कि भाई कई बार ऐसा होता है, हम आपसे प्रोग्रामा गेले केले दख्ते चिलमने हुस्न का यूं मोहब्बत के साथ फुरकत से शर्माना. हिंदी शेरो शायरी म्हाजे कडेन आनी ह्या जानपर आनी कितें. दख्ते चिलमने हुस्न का यूं मोहब्बत के साथ फुरकत से शर्माना. अगर पहली लाइन समझ में आए तो थोड़ा मुझे भी समझाना. पण सांगना फुडें स्टेजी फाटल्यान एकटो आयलो, म्हणपा लागलो समीर मातशें इधर राव. तो आशिल्लो मातसो कुरकुरीत, मातशें इधर राव म्हणपा लागलो. लॉयराचें आजून चालू जालें ना मरे म्हागेलें, 3 मिनटां दिल्ली हा मरे. मातशें इधर राव समीर म्हणपा लागलो. म्हळ्यार कितें जालें, क्या हुआ, तुमको कोंकणी कळटा नाहीये, कोंकणी कळटा नाहीये. म्हळें बाबा कळटाय रे बाबा, कळटाय. तुम या हिंदी उलयताय मेरा तकले वयल्यान वयताय. तुम अभी फटाफट कोंकणी उलयने का नाही तो मैं तुम्हारा खोड्डी फोडेगा. हें आतां म्हाका आत्तां याद जालें आतां परेश बाब उलयताना. सो ओके, लॉयराचेर उलयता. हांव एक मिटींग, लॉयर्स मिटींग आशिल्ली, थंय हांव एनावन्सर म्हणून गेल्लो. तेन्ना ऑल इंडियाचे लॉयर्स मीट आशिल्ले. लॉयर्स मिटाक हांव एनावन्सर म्हणून आशिल्लो. बरे बरे लॉयर्स आशिल्ले. एकट्याक विचारलें हांवें, म्हागे काम आशिल्लें प्रश्न विचारप. सर तुमची सुरवात कशी जाली, तुमच्या लायफाची फर्स्ट केस कितें आशिल्ली. जाल्यार तो म्हणपा लागलो, बायोन आपलो बायो सगळ्यो लोकां हुजीर दवरपा लागलो आनी म्हणपा लागलो, फर्स्ट केस म्हागे बापूय एडवोकेट आशिल्लो, ताणें म्हाका दिल्ली. 3 वर्स चलिल्ली केस म्हाका दितकच फर्स्ट केस म्हणून ताणें म्हाका दिल्ली. हांव कोर्टान गेलो. 1 म्हयने भितर ती केस सोंपोवन आयलो. 1 म्हयने भितर जेन्ना हांव ती केस सोंपोवन आयलो, बापाय फुडें गेलो, सांगलें पप्पा कॉंग्रॅच्युलेशन्स आनी तूंय म्हाका एप्रिशिएट कर. 1 म्हयने भितर हांवें ही केस काबार केली. तूं 3 वर्सां चलयता, कितें रे तुगेलें. तेन्ना म्हागे बापायन म्हाका इतलो बडयलो.
भरपूर मारलो. हांवें विचारलें बाबा हांव जिकोन येयला बरें काम करून येयला. तुका केस काबार कर म्हूण सांगिल्ली काय केस चली म्हूण सांगिल्ली? 12 वर्सां जालीं पळय 5 फायली आसा हांगा फक्त 5 फायल्यो. ते 5 फायली घेवन पळय बंगलो गाडी तुका अमेरिकेक धाडिल्लो इंटरनॅशनल लॉ शिकपा खातीर सगळो पयसो हांगच्यान येयला केस चलोवपा जाय. त्या दिसा मार खातकच म्हाका अक्कल येयल्या. मागीर दुसऱ्या क्लायंटान म्हाका फोन केलो पुलीस स्टेशनार पुलिसान ताका धरिल्लो. पुलीस इन्स्पेक्टरान म्हाका फोन केलो बाबा असो असो हो तुका आदोगाद म्हणून सोदता मातसो यो पुलीस स्टेशनार. गेलो पुलीस स्टेशनार वचना फुडें इन्स्पेक्टर म्हणपा लागलो हो आर्टिस्ट हो तुजो क्लायंट म्हणटा आर्टिस्ट आनी काल स्टेजीचेर हेणें सरकार चोर म्हणून सांगलां. हेजेर तुगे कितें उलोवप आसा? जाल्यार हांवें सांगलें सर तेणें सरकार चोर म्हणून सांगलां. खंयचो सरकार चोर तो सांगूं ना. इंडिया सरकार चोर, पाकिस्ताना सरकार चोर, कलकत्ता खंयचे जावं स्टेटीचे जावं देशाचें नांव ताणें घेवूं ना. तेन्ना पुलीस इन्स्पेक्टर म्हणपा लागलो तूं म्हाका कितें पिसो समजला? म्हाका कितें खबर ना खंयचो सरकार चोर तो? आई मागीर 5 वर्सां ती हांवें केस लडयली आजून तांकां कळपा दिलें ना खंयचो सरकार चोर तो. तर अश्यो गजाली जातात. 3 जाण पुलीस एक चोराक ताणें धरलो हाडलो आनी कोर्टा भितर ताणें दवरलो. लास्ट आयटम सादर करता. कोर्टा भितर दवरतकच तो म्हाजो क्लायंट आतां लॉयर जजाच्या फुड्या कसो उलयता हें तुमचे मुखार सादर करता. फर्स्ट म्हळ्यार थोडी मिनिंगलेस गजाली आसतात त्यो ताकाच खबर आसना पूण तरी सुद्दां आपले क्लायंटाक इम्प्रेस करपा खातीर तो इंग्लिशेन सुद्दां उलयता. कशें तें तुमचे हुजीर सादर करता. 3 जाण पुलिसांनी चोराक धरून हाडला. कोर्टान तो उबो आसा. जजा फुड्यान लॉयर उलयता. मॅडम युअर ऑनर म्हजो हो क्लायंट परेश बाब चोर न्ही. परेश परब म्हणना परेश बाब मुगेलो क्लायंट हो चोर न्ही. मॅडम विचारता ताका सो एक्सप्लेन मी हाव इट इज. लेट मी एक्सप्लेन यू. युअर ऑनर टू इन एक्शन देर इज ऑलवेज एन equal and opposite reaction. Ladies and gentlemen, a warm welcome to each and everybody here in Camp Eugenia's Dusty Room. Ladies and gentlemen, let me explain the rules and regulations of bingo night. Bingo night will be played under the sleeper rule. Sleeper rule means if I call B5, then I call beat, and you already had bingo on B5, but a shouting bingo on beat, and that will not be considered as a good bingo. You have to shout bingo at the last number called. क्लायंटा दिसलें वयस मागे तूं उलयलो रे मागे पावरफूल उलयलो मरे हेका दिसलें सुट्टलोच म्हणून. युअर ऑनर म्हजो क्लायंट परेश ही इज इनोसंट. 3 जाण पुलिसांनी ताका चोर म्हणून धरून हाडला. तो 3 रस्त्यार उबो आशिल्लो. तो इनोसंट आसा मॅडम. आय विल एक्सप्लेन हाव इट इज. 3 रस्त्यार तो उबो आशिल्लो. 3 जाण पुलीस ताचे फुड्यान गेले. ताका विचारलो बाबा अशें अशें चोराक पळयला काय म्हणून. ताणें सांगलें सायबा तुमी एक काम करा. म्हजे क्लायंटान पुलिसांक सांगलें सायबा तुमी एक काम करा. तुमी अशें नीट वसात तुमकां 3 रस्ते मेळटले. रायट आनी लेफ्ट रस्तो सोडात. मदल्या रस्त्यान स्ट्रेट वसात तुमकां 3 बिल्डिंगे मेळटल्यो. रायट आनी लेफ्ट बिल्डींग सोडात. मदले बिल्डींग वयर वसात तुमकां 3 फ्लॅट मेळटले. रायट आनी लेफ्ट फ्लॅट सोडात. मदल्या फ्लॅटान भितर वसात तुमकां 3 रूम मेळटले. 3 रूम. रायट आनी लेफ्ट रूम सोडात. मदल्या रुमा भितर वसात तुमकां 3 कपाट मेळटली. रायट आनी लेफ्ट कपाट सोडात. मदले कपाट ओपन करात आनी भितर हात घालात. थंय म्हागेलो आईचो फोटो मेळटलो. आनी ती आईची शपथ घेवन सांगता साहेब हांवें त्या चोराक पळयलें ना साहेब. हांवें त्या चोराक पळयलें ना साहेब. हांवें त्या चोराक पळयलें ना साहेब. हो असलो आमचो बाब समीर. आनी नेक्स्ट पार्टिसिपंट कोण येता तो सांगीत जाल्यार तुमकां पयलींच एक वेळ हांसोंक येतलें. तो आमचो ओदरचो छोटा बॉम्ब जो खूब एक्सप्लोजन जाता तो आमचे बाब वैभव कवळेकर. जजीस प्लीज नोट सेकंड पार्टिसिपंट इज वैभव कवळेकर इन द गेटअप राउंड. तुमकां खबर आसा कोणी तरी म्हटलां नुस्तें असल्यार गोंयकार वीर ना तर वीर. हें तुमकां खबर आसा. आतां तुमकां सांगता नुस्त्या शिवाय गोंयकार जगपाकूच शकना. नुस्तें म्हणटूच गोंयकाराच्या तोंडाक उदक सुट्टा काय ना? सुट्टा बरोबर. आतां म्हाका सांगात हिंदू धर्मान आमी श्रावण धरता. श्रावणान आमी नुस्तें खायना म्हणटा. कित्याक तर मनशाचो आहार बरो उरचो आनी आमच्या सारक्या बारीक मोठ्या नुस्त्याची पोसवण जावची. पूण हे पाड पडले आमकां श्रावणानूच खावपाक लागले. मागीर आमची लोकसंख्या कशी वाडटली रे? बरोबर. अरे तुमच्या कडेन हम दो हमारे दो पद्दत आसा. आमचे कडेन ती पद्दत ना. पूण आमकां तरी मातशी आमची लोकसंख्या वाडोवपाक हेल्प करा मरे. वर्साचे 12 म्हयने आमकां तुमी खाता. नुस्तें म्हटल्यार फकाणांनी. गोंयकारांक तेजें केअर ना. पूण 4 दीस जर नुस्तें मेळना जाल्यार अशें वयटा म्हणून सांगू. अशें वयटा म्हणून सांगू. हालींच तुमी पळयलां आसतलें
नुसत्याक अशें कमी समजू नाका. अरे देवान सुद्धा मत्स्य अवतार धारण केलो, बरोबर केलो मरे. देवान सुद्धा मत्स्य अवतार धारण केलो. आता नुस्त्याची नावां सामकीच वेगळी. करबट, ताल्ले, खापी, बांगडो, इसवण, पापलेट अशी शेकड्यांनी नावां. पूण गोंयान जर पळयशीत तुमी, जी नुस्त्याची नावां तीच मनशाची नावां. म्हणजे पळया, गोबरे हे नुस्त्याचें नांव, पूण गोंयान मनशाचें आडनांव मेळटा. मोये नुस्त्याचें नांव, पूण गोंयान मनशाचें आडनांव. राणे हे तर सामकें फामाद नांव. कितलींशीं वर्सां गोंयाचेर राज्य केलें ह्या नांवान. तें कितें, तें आमचे कडल्यान येयलां. म्हणटकूच तें नुस्त्याचें नांव आतां मनशाचें नांव. सार्दीन हे तर सावथ गोवान सामकें फामाद. हालीं जाल्यार ह्या नांवाचो सामको बोवाळूच चल्ला. हें खंयच्यान येयलां, नुस्त्या कडल्यान येयलां. आनी नुस्त्याची म्हणटा ती आनी एक खासियत तुमकां खबर आसतली. म्हणटकूच पळया, नुस्त्याची नांवां आमी वेगवेगळ्या तरेन वापरतात. बरोच जर कोण काळो किडकिडीत दिसत न्ही जाल्यार ताका आमी कितें म्हणटा, शी पळय मरे सामकें काळुंदर कशें मरे. बरीच जर झगडी पेटल्या आनी बरेच जर खूब जाण झगडटा जाल्यार ताका आमी कितें म्हणटा, भितरलो एकलो मनीस जर बरोच उठ्ठा आनी जाल्यार ताका आमी कितें म्हणटा, पळय पळय कसो शेवटो कसो उठ्ठा. बरी बायलांची बरी झगडी पेटल्या आनी भितरली बायल मनीस बरी सुबेज उलयता, आगे तूं जाता तें कर गे, हांव पळयता मगे, तूं कोण गे काय म्हणून. जाल्यार तिका आमी कितें म्हणटा, हे ही चंद्रकांताची बायल म्हणून बरी सुंगड कशी उठ्ठा मरे. तुमकां सांगता, बरो जर गांवान काळो किट्ट आसत, आमचो सुकडो आसत बरो किडकिडीत, जाल्यार ताका आमी कितें म्हणटा, पळय पळय जाला पळय सुको बांगडो कसो. हा, बरें जर चेडूं दिसता आनी बरें जर समज एक गँग बसल्या तरणाट्यांची आनी तेच्या फुडल्यांतल्यान एक बरें चेडूं गेलें सामकें सुंदर भल्लेलें आंग लोटाचें, जाल्यार तें कितें म्हणटा, पळय पळय कसलें दिसता सामकें चोणकूल कशें मरे. म्हणटकूच मनशाचो आनी नुस्त्याचो सामको लागींचो संबंद आसा. इश्टानो, तुमकां खबर आसा गोंयान सद्या फॉर्मेलिनाचो विशय खूपच वाडला. नुस्त्याचेर खंय फॉर्मेलिन मारतात. मागीर मनशाच्या जिवाक बरें न्हू. पूण तुमी जर पळयलां हालींचें इलेक्शन जालें पळय, एकलोय मनीस नुस्त्याच्या चिन्नार रावलो ना. कित्याक, तांकां खबर आसा आपूण जर फाल्यां नुस्त्याच्या चिन्नार रावलो आनी आपूण निवडून येयलो जाल्यार गोंयची सगळीं नुस्तेकारां आपल्या दारान येवन बसतलीं आनी ते फॉर्मेलीन एकदांचे धांवडून उडयात म्हणटलीं. म्हणून ते भियाले. पूण तुमकां सांगता, बाजारान बीन हे विशय खूब चलता. बाजारान एकली बायल म्हाका कितें म्हणपाक लागली जाणा, बाबा रे कांयच गिऱ्याक जायना मरे. हांवें म्हणलें कितें जालें गे, ना तें फॉर्मेलीन का कोण तरी येयला न्ही रे. हांव म्हाज्या वांगडा झगडटा तें कार्मेलीन जाणा आसलें, हें फॉर्मेलीन कोण रे. हांवें म्हटलें कितें जाणा, आगे हें फॉर्मेलीन आसा पळय तें कार्मेलिनाची भयण. हय म्हणपा लागली, सद्या खंय आसा. हांवें म्हणलें तेका गोंया भायर धाडला टेस्ट करपाक. हय कितें जालें तर तिका. हांवें म्हणलें तिका आमगे कामीण जाल्या. बरें जालें जावं न्ही म्हणपा लागली. ती सामकी सुबेज कार्मेलीन आनी हें फॉर्मेलीन तितूलेंच आसतलें. असली परिस्थिती. पूण हे सगळी गोंयांतली परिस्थिती पळोवन आमच्या थंयतल्यान दर्यांतल्या नुस्त्यांनी एक कवी संमेलन घडोवन हाडलें. हय, वेगवेगळे कवी येयले, सामके फामाद कवी, बऱ्यो बऱ्यो कविता बरोवपी. कोणाची 4 पुस्तकां येयल्या. भितरलो एकलो कवी येयलो, पयलोच कवी. कोण येयलो, म्हाज्या सारको बांगडो येयलो. तेणी शेवट्याचेर एक कविता बरयली. म्हणजे शेवटो आनी वेली ही दोगांय मोगान पडलेली. तेंच्या मोगाचेर एक कविता बरयली. कविता तेणी स्टार्ट केली. तुका फारायता फारायता, तुका फारायता फारायता हांवूच कोणाच्या तरी गऱ्याक फारवालो. तुका फारायता फारायता हांवूच कोणाच्या तरी गऱ्याक फारवालो. मोगान पडोन जीव दिवच्या पयलींच हांवें म्हजो जीव वगडायलो. दुसरी कवी येयली ती कुल्ली, सामकी हुशार. तिची 4-5 पुस्तकां येयल्या. ती कितें म्हणपा लागली, पासयेक गेल्लें हांव दर्याच्या धडेर, पासयेक गेल्लें हांव दर्याच्या धडेर, चलता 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 अचकीत म्हजे दांगे शिरकले खडपा देगेक. चलता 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 अचकीत म्हजे दांगे शिरकले खडपा देगेक. फाटल्यान वळून पळयत जाल्यार येदोसो धोडयारो आयला म्हाका घेवपाक वेंगेन. फाटल्यान वळून पळयत जाल्यार येदोसो धोडयारो येयला म्हाका घेवपाक वेंगेन. हांवें म्हटलें आरे म्हाज्या घोवाक कळत जाल्यार तुका उजरायतलो ह्याच रेवेन. For your new experience at Goa Raji, new bike आज ही.
Travel with Travel Shop Holidays. Best offers and options on various holiday packages. Safe and hassle-free holiday with pleasant experience. Only with Travel Shop Holidays. After a humble beginning in Ponda, Panorama opened its door for culinary enthusiasts in Padji. Panorama Padji and Ponda. नमस्कार हांव प्रदीप शेट एंटीक मार्दोलान तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत करता. जेवणाच्या दुनियेंत तुमकां हांव वेगळो अनुभव दिता. एंटीक मार्दोळ तुमचे आमचे सगळ्यांचे आवडटे एंटीक मार्दोळ. वेर्णेच्या एंटीक मार्दोळांतली मार्दोळ थाळी नुस्तें जेवात आनी शीत तोंडाक लायात. स्वादिष्ट रुचकर आनी घरचे जेवणाची याद करून दिवपी मार्दोळ थाळी. सैमीक स्वाद आस्वादाचो वेगळो अनुभव घेवपा खातीर मार्दोळ थाळयेची चव घेवचीच पडटली. गोंयच्या जेवणा बरोबर भारतीय, चायनीज आनी पुर्तुगेज जेवणाची रूच घेयात. वेर्णेचे एंटीक मार्दोळ. सो असलो वैभव कवळेकर आणि थर्ड पार्टिसिपंट तुमच्या मुखार गेट अप राउंडाक येता बाब संकेत सिनारी. जजीस प्लीज नोट संकेत सिनारी थर्ड पार्टिसिपंट. Very good afternoon to all my brothers and their sisters. तर हांव दोतोर आनी हांव सादो सुद्दां दोतोर न्ही, हांव GMCचो दोतोर. आनी जेन्नाच्यान हांव GMCचो दोतोर जाला पळय म्हाजी सयऱ्या आपशीत आपोआप वाडल्या. म्हटल्यार GMCन आपलें काम जावपाक जाय म्हणून येता वयता तो म्हाजे कडेन नाती लावन वयता. पूण म्हाका सुद्दां आतां खबर ना की म्हाजे कितले चुलत मामा, चुलत आते, चुलत चुलते, चुलत शेजारी कोण कोण आहा ते. इतकेंच कित्याक म्हाजी 4 चुलत गर्लफ्रेंडां सुद्दां जालीं. एकट्याक तर आतां हांव सख्या परस चड मानूंक लागला. हे सोड प्रॉब्लम केन्ना जालो म्हटल्यार हायट पळय केन्ना तेन्ना म्हाज्या सख्या एक्स गर्लफ्रेंडाक भुरगो जालो. आनी तो भुरगोय म्हाका आतां मामा म्हणटा, चुलत मामा. कितें पूण GMCची गर्दी थंयचे पेशंट पळोवन मरे आमचो मोग मात सारको गेला. कित्याक मोगान जर बायलेच्या दोळ्यान पळयत जाल्यार मोतीबिंदूच दिसता. मोगान हातीन हात घेत जाल्यार रिफ्लेक्सीच चॅक करत बसता. आनी बायलेक न्हिदलेली पळोवन तर डॅड बॉडी याद येता वांगडा पोस्टमार्टम. पूण खूब लोक म्हणटा की GMC बेजबाबदार, GMC बेजबाबदार. हांव म्हणटा GMCच जबाबदार. पळय तुमी OPDन गेले जाल्यार तुमकां तपासता एक दोतोर, तुमकां वखदां बरोवन दिता दुसरो दोतोर, वॉर्डान तपासता तिसरो दोतोर आनी ऑपरेशन करपाक येता भलतोच दोतोर जेणी घातले आसता मास्क. तुका खबर ना कोणी दोतोरान तुजी किडनी काडून इकून आयफोन घेतला आनी तोच तुज्या बायले वांगडा चॅटिंग करता. तुमी सोदीत बसा कोण जबाबदार तो. पूण कोणाक खबर आसा की GMCचें नांव खरें कितें आहा तें राजीव गांधी मेडिकल हॉस्पिटल. म्हणजे काँग्रेसवाल्यांचे अशें सगळे कडेन आपल्याच घराण्याचें लावपाचें आसा एक. नशीब आमचें की ओल्ड गोवाची चर्च तेंच्यांनी बांदूंक ना जाल्यार तेजें नांव कितें जाता आसलें इंदिरा गांधी सेंट झेवियर्स चर्च. आसूं पूण जर तूं हांगा गेलो, जर तूं GMCन गेलो जाल्यार एकूच आजार मरे तुका वेगळे वेगळे तरेन जातलो. पळय म्हणजे समजा तुका सादी थंडी आहा, परेशाक समजा सादी थंडी जाल्या आनी तो आतां GMCन गेलो एका ज्युनियर इंटर्ना कडेन इंटर्न. मागीर परेश म्हणटा म्हाका थंडी जाला. तो म्हणटा कांय ना रे मातशें तें नाक व्हांवता थंडी आसा, मिठाचे गळगळे घे जातलो बरो. कोण ज्युनियर इंटर्न. मागीर तूं सिनियर रेजिडेंटा कडेन गेलो. सिनियर रेजिडेंट कितें म्हणटा काय ना यू हॅव एलर्जीक सायनोसायटीस विथ नेझल डिस्चार्ज, टेक दीस एंटीबायोटिक्स फॉर 7 days विल बी ऑल रायट. मातशें वाडलें. आनी जेन्ना तूं HOD कडेन वयता तेन्ना मात यू हॅव एक्यूट कंटेजियस डिजीज इन इनर म्युकोजल लायनींग with hypothermia and discharge from the nasal and ischian tube. पेशंट गेलो थंडेन न्हू हार्ट अटॅकान. तर अशी आमची GMC अशेंच GMC चालू आसा. थँक्यू.
सो हो आसलो संकेत सिनारी आणि नेक्स्ट परफॉर्मर ऑफ गेट अप राउंड बाब सोहन सावर्डेकर तुमच्या मुखार. जजीस प्लीज नोट. सोहन सावर्डेकर नेक्स्ट परफॉर्मर. नमस्कार साहब जी, मैं बहादुर सिंह, चौकीदार बहादुर सिंह, नेपाल से आया. मेरा बाप नेपाल से आया, केरला में शादी किया, इसलिए मेरा अकल और जबान नेपाल का है, सकल मेरा केरला का है. और सूरत से मैं मोदी जी को मिला. मैं मोदी जी के यहाँ काम करता था, सिक्योरिटी का, चौकीदार का. बहुत अच्छा आदमी था, उसके लिए चाय बनाता था, सब कुछ उसके लिए बनाता था. ये डंडा लेके प्रेस रिपोर्टर आया तो उनको भगाता था. कोई भी प्रेस रिपोर्टर पास नहीं आता था अर्नब छोड़ के. और बाद में क्या हुआ, इतना अच्छा मेरे को करता था क्योंकि मैं बहादुर है, मेरा नाम बहादुर सिंह है. मोदी जी भी बहादुर. मेरा चेस्ट उसके जैसा बड़ा नहीं, मेरा मर्द के जैसा, उसका बड़ा चेस्ट औरत के जैसा. मेरे को निकाल दिया. मैं गोवा में आया. अभी मेरे पास काम नहीं, मैं पकौड़ा तोड़ता है. फिर वो एक अच्छा पार्सेकर जी मिल गया, उसके पास काम को था. वो भी बोल दिया, बहादुर आता म्हाका रंगा काही काम ना, त्यामुळे हांवच चौकीदार झाला. पळय सुद्धा मुझे नाव घेना, तू आणि खंय पळय. अभी मैं पकौड़ा तोड़ता है. उसके बाद मैं एप्लीकेशन सुनील दौड़ीकर के पास दिया. अभी उसके पास भी कुछ काम नहीं. अभी मैं मेरा एप्लीकेशन विजय जी के पास दिया. शिकेरकर भट्ट जी के पास जाके मैं प्रसाद भी लगाया. बोला अभी मैं कैसे भी करके मेरे को सिलेक्ट होना है. वो बोला प्रसाद से कुछ नहीं होता, अगर प्रसाद से होता तो दौड़ीकर 2 बार नहीं गिरता. तो ये बहुत टेंशन में आ गया मैं. बाद में मेरे को महागठबंधन का फ़ोन आया, चंद्रबाबू नायडू का, अरविंद केजरीवाल का. बोला मुझे अच्छा लगा, अभी मुझे वहाँ पे जॉब मिलेगा कल के. और वो लोग मेरे को बोला तुमको जॉब भी कुछ नहीं मिलता है, हम तुमको पैसा देगा, तुम्हारा डंडा लेके जाओ, नहीं तो वो मोदी जी हमारे पिछवाड़े में डालेगा. ऐसा इतना टाइम वेस्ट हो गया है. अभी मैं जाता है, 3 मिनट मेरा हो गया है. और एक बात बोलता है, राम मंदिर वहीं बनेगा और मैं वहाँ का चौकीदार होएगा. और कुछ बोलने का नहीं है मेरे को. 3 मिनट हो गया, मार्क्स माइनस हो जाएगा. पकौड़े खाने को आ जाना रायबंदर में. सो आमचो लास्ट 5th पार्टिसिपंट हांव आपयता तो म्हणजे आशिश आचार्य. फॉर द गेट अप राउंड आमचो 5th पार्टिसिपंट आशिश आचार्य. वेल थैंक यू सो मच. एक बार जोरदार तालियां बजा दो यार सबके लिए. पीपल हु हैव परफॉर्म लाइक दे हैव पुट एन एफर्ट्स. लाइक मेरे में तो क्लियरली नजर आ रहा है, बाकियों में आता भी नहीं है, कोई बात नहीं. अच्छा, फर्स्ट क्वेश्चन लगा, आई जस्ट वांट टू आस्क यू लाइक डू आई लुक लाइक अ मम्मी? या थैंक यू फॉर लाइक सब बोलो यार. लाइक क्या मौत के सौदागर हो क्या? हाँ ना कुछ तो बोलो. डू आई लुक लाइक अ मम्मी? या थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच. आप लोग सोच रहे होगे लाइक ये मम्मी है तो इसके यहाँ फटा क्यों है. देखो मैं बता रहा हूँ, ये बड़ा स्टेज है, मैं नर्वस हूँ तो मेरी फट रही है हर जगह से. आगे का तो आपको दिख रहा है, पीछे का मैं दिखा भी नहीं सकता. ओहो. एंड लाइक मैं इजिप्ट से आया हूँ, लाइक आई एम मम्मी फ्रॉम. और पता क्या मुझे ना, देखो सबसे बड़ा प्रॉब्लम इस कॉस्ट्यूम के साथ ये है ना कि तुम सूसू कैसे करोगे, जगह ही नहीं. लेकिन मैं कॉस्ट्यूम पहनने से पहले सूसू करने गया तो लाइक यहाँ पे मॉडर्न टेक्नोलॉजी काफ़ी हो गई. लाइक अगर आप ऐसा बटन प्रेस करो तो ऐसा अपने आप पानी आता है. तो मैंने कहा ठीक है मैं भी करके देखता हूँ. मैंने सूसू किया, ये क्या बोलते हैं, बटन दबाया, वोट बीजेपी को चला गया. हाउ दिस इज पॉसिबल, आई डोंट नो. लाइक आई एम फ्रॉम इजिप्ट एंड मैं इधर एक खास मकसद के लिए आया हूँ. क्योंकि बात यह है ना कि क्या हुआ कि राहुल गांधी के स्कूल में उसकी टीचर ने बोला कल पेरेंट्स टीचर मीटिंग है तो साथ में मम्मी को लेकर आना. वो इजिप्ट से मुझे लेकर आ गया. टीचर इज लाइक पागल है क्या, लाइक अपनी मम्मी को लेकर आना. तो विदेश से क्यों लेकर आया? नहीं, पापा भी विदेश से ही लेकर आए थे. so like I am here for a special reason. I want to fight election. like मुझे टिकट चाहिए इलेक्शन का. आप लोग सोच रहे हो कि इजिप्शियन को कैसे टिकट मिल सकता है? When a terror accused can get a ticket, तो मुझे तो मिल ही सकता है यार. तो यार लाइक मैं टिकट लेने के लिए यहाँ पर आया. एंड मुझे लगता है कि ना मैं अच्छा हुआ इंडिया में पैदा नहीं हुआ. अगर इंडिया में पैदा होता ना तो शायद से पट्टी का कलर ऑरेंज होता.
या सर एग्रीज विथ मी, थैंक यू सो मच। तो यार पता है क्या, मैं जब मतलब ये इतना इलेक्शन लड़ने गया था, मैंने कहा एक यार मस्त जगह से इलेक्शन लड़ते हैं, एंड व्हाट्स बेटर देन यूपी, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश इज सच ए नाइस प्लेस, यू नो, लाइक बहुत मस्त जगह है। आप लोग गए हो कभी उत्तर प्रदेश? जाओ, बहुत मस्त जगह है, जाओगे वापस ही नहीं आओगे, लाइक कहाँ आपकी लाश मिलेगी क्या पता। मैं उत्तर प्रदेश गया वहाँ पर, एंड लाइक आई फील लाइक उत्तर प्रदेश को लोग मिसअंडरस्टूड कर रहे हैं। आई फील उत्तर प्रदेश इज लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज फॉर क्रिमिनल्स। लाइक वहाँ आई सॉ अ पर्सन जो एक बंदे को स्टैप करके निकल गया पुलिस वालों के सामने। पुलिस वालों को बोला कुछ तो करो, कहते नहीं ये कल का चीफ मिनिस्टर है, यही चीफ मिनिस्टर बनेगा हमारा। एंड यू नो लाइक वहाँ पर काफ़ी चीज़ें ऐसी है, मतलब एंड आई डोंट नो यू आर अवेयर ऑफ दैट फैक्ट और नॉट, बट लाइक आई बीन टू कानपुर, लाइक उत्तर प्रदेश में एक जगह है, वो भी बहुत मस्त जगह है। वहाँ पर ना यार रेड सॉइल है, लाल मिट्टी, एंड आई फील लाइक यार इट्स गुड यार, रेड सॉइल इज गुड फॉर एग्रीकल्चर। मैंने एक दोस्त से पूछा नेचुरल है, कह रहे नहीं पान थूक के बनाए हैं। Well, ladies and gentlemen, that's my time. You guys are fantastic. Thank you so much. Okay.